गांवांत एक संकट येयल्लें आसा. तशेंच आमचे लोकल फिशरमॅन म्हणा जशे कोळ आसूं मुणकार आसूं तेंच्या खातीर कितें तरी सरकारान एक तरतूद करची आनी हांकां हे संकटांतले वाटोवचे. तशेंच हांव मागता की म्हणना की हायकोर्टाच्या अगेन्स्ट आमी कितें उलोवंक शकता, पूण हायकोर्टान हेची दखल घेवची की आतां हो रेनी सिजन आनी समज तेंची घरां मोडली जाल्यार ते लोक खंय वयतलो, आपले सामान कपडे बिपडे घेवन खंय वयतलो. म्हणजे खरेंच दूख दिसता की मायंड चलना कितें उलोवंक आनी कितें ना कितें. तर हांव मागता ऑनरेबल आमचो प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंत CM हेंचे कडेन की खंय तरी तांकां रिलॅक्सेशन दिवन खंय तरी एजीक सांगून आमच्या पंचायत म्हणजे आमच्या मोर्चेचे जे लोकल फिशरमॅन आहा तेंच्या खातीर रिप्रेझेंटेशन कोर्टान घालून आनी लिगल बाबतींत सरकारान तांकां हेल्प करची. आनी म्हाका डेफिनेटली खात्री आहा की सरकार आमची ह्या गरीब जनतेची आपल्या भावना व्यक्त करतलो आनी ह्या पावसान तेंचें डिमोलिशन करचें न्हू, जेणे करून जे कितें कायद्याची कृती धरून तांकां फुडें कितें एक मार्ग दाखोवचो इतलीच आशा बाळगता. थँक्यू. दोबर. सगळ्यांक उलो मारता की आयज आमच्या ह्या फिशरमॅनांचे आनी हे स्थानीक कितल्या वर्सांचे पिढ्यान पिढये घरां ह्या मोर्जेक त्या वाड्यार आसलेली. आयज हेंकां अशें सिच्युएशन येयलां की घरां तेची बेकायदेशीर करून दाखोवन मोडपाचे हेजेर हाडली. CRZ कायदो लावन हांव सगळ्या लोकां कडेन उलो मारता गांवच्या ते सरकाराक सुद्दां सांगूंक सोदता की आमकां कशें हे न्याय दिवपाचो तो सरकारान आमकां दिवचो. CMA कडेन सुद्दां रिक्वेस्ट करता, आमच्या मांद्रे MLA कडेन सुद्दां रिक्वेस्ट करता आनी सगळ्या गांवांतले आमच्या पंच मेंबर सगळे पंचायतीचे मोर्जेचे ते म्हाजे गांवांतले लोक ह्या उलोक हांगासर जमलेले आहा. हे आमकां कसो तरी न्याय दिवपाचो हे घरांक सगळ्यांक. जे भाटकारांनी जी केसी घातल्या आमचे हायकोर्टान ते कशें तरी आमकां न्याय दिवपाचो इतलो हांव सगळ्या कडेन मागता. आनी दिपक भाऊ सांगता 4 शब्द सांग आमच्या खातीर कितें तरी आमची कितें परिस्थिती आमची जाल्या भयाक इतकें वातावरण ह्या वाड्यान जालां. त्या वाड्याचेर आसा. काल पासून आमी पळयता जाल्यार ह्या मोर्जे गांवाचेर एक भयानक स्थिती उद्भवलेली आसा. एक वेगळेच सावट हांगासरले जे मच्छीमार बांधव आसात तेंचेर आज दिसता आनी तेंच्या चेहऱ्यांचेर दिसून येता. CRZ कायदो हो आतांच जाला काय कितें? CRZ कायदो हो कित्येक वर्सां जाली हांगासर लागू आसा आनी हांगासरल्या स्थानीक लोकांनी हांगासरले जे कोस्टल बेल्टार रावणारे जे मच्छीमार बांधव आसात तेंच्यांनी जी आपली आस्थापना जुन्यो ज्यो आपल्यो ज्यो आदल्या घरां आसली ती मातशी खंय तरी डागडुजी करून आतांच्या राहणीमाना प्रमाणे केल्या. पण कायदो हो फक्त आमच्या सामान्य मनशांक काय कितें? आज अशी परिस्थिती दिसता की हांगासर बनाना रिपब्लिकाचो कायदो चल्ला काय कितें काय म्हणून. म्हणजे एलीट क्लासाक कायदो वेगळो आनी हांगासरले मच्छीमार बांधव आसात हांगासरले शेतकरी आसात हेंकां कायदो वेगळो काय कितें? हांगासर सामान्य मनशाक कायदो वेगळो काय कितें? ज्या प्रकारे हांगासर जे भयाकूळ वातावरण जे उबें केलां ते पळयत जाल्यार आमकां दिसता 2 वर्सां पयलीं आमी हरमला पळयल्लें. हरमलसून गीर कारवाड्यासून ही सुरू केल्ली ही मोहीम आसा आनी सडनली आज पळयता जाल्यार आमी हे तेवान सुरू जालां. आनी अनेक घरां ही हांगासर जी जुनी घरां आसात ती CRZच्या नांवा सकयल हांगासर बुलडोज करपाचो जो एखादो प्रकार जो चल्ला हो कितपत गोंयकारांक आनी हांगासरले जे रहिवासी आसात पिढ्यान पिढ्यो हांगासरले जे लोक आसात तांकां कितपत हे योग्य कितपत हिताचें हे अजुनूय कशें सरकाराक दिसना. हांगासर हो मोर्जी गांव हो मांद्रे मतदारसंघात येता आनी मांद्रे मतदारसंघाक कोण तरी एक प्रतिनिधित्व करता. हांगासून आमदार म्हणून हांगासून आमी एक लेजिस्लेशन असेंब्लीक धाडटा तेका सगळ्यो पॉलिसी करपाक धाडटा. तेचें खरें म्हणजे तेचे ह्या सगळ्या गोष्टींचेर काटकसरीचेर लक्ष घालपाक जाय ना की बाकीच्या सगळ्या गोष्टींचेर न्हय. आनी हेका लागून एक मनीस आमी जो धाडटा त्या मनशाच्या भरोशार हांगासरलो कुटुंब ह्या हांगासरलो सामान्य शेतकरी आसात मच्छीमार बांधव आसात हांगासरलो पारंपारीक वेवसायीक आसात किंवा हांगासरलो नागरीक आसात हो हेंच्या भरोशाचेर आसता. पण अशा वेळाचेर अशा लोकांची जर ह्या सगळ्या जर आमच्या बांधवांक आमच्या भावांक जर फाट फिरयली जाली जाल्यार कितपत हे योग्य आसा. आनी सरकारूय इतल्या निद्रावस्थेन आसा की तेंकाय तेंचेय दोळे कशे उडानात. आज हांगासरलो आमचो विनोद पेडणेकार हो कळकळीन विनंती करता कितली वर्सां आमी पळयता हांगासर तो तळमळटा
हा सरकार तो म्हणटा सीएमाचो सुद्धा उल्लेख करता आणि सीएमाक सुद्धा हांगासर जर एखादा जर ह्या इतली जर कितें आपली सेन्सिटीव जर विषय हो आसून सुद्धा जर सीएमाक जर लक्ष घालपाक मेळना टायम मेळना जाल्यार हेच्या सारकी दुसरी आमकां पेडणेकारांक आमकां मांद्रेकारांक आमकां मोरजकारांक हेच्या सारकी दुसरी शोकांतिका ना. हांव मागतां ज्या प्रकारे आज हांगासर सगळो हांगासरलो मोरजे टेंबवाडो एकवटला, हांगासरलो मच्छीमार बांदव, हांगासरलो शेतकरी, हांगासरलो पारंपारीक वेवसायकार, हांगासरलो सामान्य नागरीक हे आमी आज हांगासर एकवटल्यात. हांवूय एका काळान हांगासर 2 वेळा जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून प्रतिनिधित्व करतालो. म्हाजे बरोबर सतीश शेळगांवकर होय रिसंटली ह्या भागाचो जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून आसलो. हांगासर काँग्रेसचो लिडर बाबी आसा, अनेक फाटल्यान आमचे हांगासरले माजी सरपंच आसात, पंचायत सदस्य आसात, मुकेश आसा, स्वप्नील आसा, आमच्या बरोबर हांगासरलो समाज कार्यकर्तो मयूर शेळगांवकर आसा. अशे सगळे जाण आमी एकत्र येयले आनी हांगासरले असंख्य हांगासरले आमचे हिंदू कॅथलीक बांदव आमी एकत्र येयल्यात आनी हो लढो आमी सुरू करता. उद्देश एकूच आसा की ही जी पारंपारीक घरां आसात हेंकां कायदो वेगळो करपाक जायना. जर एलीट क्लासाक कायदो, हांगासरल्या मोठ्या मोठ्या आस्थापनांक जर कायदो आसा ती जर साल्वार करूं शकतात जाल्यार म्हाका दिसता हांगासरल्या आमच्या हांगासरले जे सामान्य कुटुंबातले हांगासरले जे बांदव आसात तेंची घरां खरें म्हणजे सांबाळपाक जाय. आनी जर ती जायना जाल्यार आमकां वेगळे प्रकारे हे आंदोलन फुडें व्हरचें पडटलें. हांव मागता हांगासरल्या सगळ्या तमाम पुरस्कारां कडेन की आमी एकत्र रावन ज्या प्रकारे आज देश पेटला, काल सुद्धा आमी पणजे आझाद मैदानाचेर बसलेले, ह्या सरकाराक कसलीच कांय तीळ मात्र काय पडून वचोंक ना. पण ही ढिगणी जी उसळ्या हो म्हाका दिसता सुरवात आसा आनी तेच्यात एक भाग म्हणून आज आमी हांगासर मोरजेन आमी जेन्ना ह्या हांगासरल्या फिशरमॅन बांदवांक जेन्ना आमी सपोर्ट करपाक उबे रावल्या तेन्ना मागता सरकारा कडेन की अजून वेळ गेल्ली ना, त्वरीत हेचेर अंमलबजावणीन हाडून हांगासरले जे गरीब हांगासरले सामान्य माणूस आसात तेंची घरां वाचोवपाक प्रयत्न करपाक जाय. आयज जो विश्वासघात केल्ल्या वयर केला हो आनी जो भायल्या लोकांक सपोर्ट करून आमच्या गांवच्या लोकांची बिल्डिंग्यो घरां मोडटा. एकच सांगपाक दिसता की हो CRZ कायदो येवच्या पयलीं ही घरां आसा म्हणजे आतां जितल्या घरांचेर कंप्लेन त्या पयलीं पासून घरां आसा, पण आयज सोयी जायना, भुरग्यांची लग्नां जाल्ली आसा, फॅमिली वाडलेली आसा, ताका लागून खंय तरी रिपेर केला. हेचो अर्थ हे न्हय की हो कायदो येवच्या पयलीं ही घरां आसा आनी ते आतांच्या कायद्यान तुमी मोडटा. ही खंय तरी विचार करण्याची गोष्ट आसा. ही सरकारा हेका सगळो जबाबदार सरकार. कोर्टाचे कायदे सांगले जाल्यार कोर्टाक जर गेलो जाल्यार तांकां जाय ते कायदे बदल जाता, तांकां जाय तशे कायदे मोडून सुद्दां ते आपल्याक जाय ते करता, सरकाराक जाय ते. जर आमच्या लोकांक लागून कित्याक जायना तर हे सरकारान बरो विचार करचो, लोकांनी विचार करचो, फुडें हेचो विचार लोकांनी करचो. कारण आमीच तांकां हाडून फसयता, आमचो विचार करना ते हेका भूत शिकोवपाक जाय आनी ह्या प्रत्येक वोटर्सांक चिता. पूण आमचे जे पारंपारीक पुर्वपाज हांगर 88 वर्साचे सुद्दां जाणटे हांगर आसात, हे स्थानीक हांगरले. आयज एका घरान जर एक मनीस आसा ती फॅमिली 4 जाता, ते 4 जाणांनी खंय वचपाचें? तुम्ही जे कायदो केला हे लोक पयलींचे काय कायदो पयलींचो. आयज तुम्ही हो किनारी भाग असल्या कारणान सबंद हे किनारी भागात प्रत्येकाच्यो कंप्लेनी आसता. आमी पळयतात प्रत्येक जण मामलेदारान जावं आमच्या डेप्युटी कलेक्टराक फावटी मारतात. आयज तेंचे धंदे जे आसात, नुस्त्याचे आसूं आनी कसले आसूं, हो ट्युरिजम भाग असल्या कारणान कोणी तरी आर्थीक बाब आमकां नोकरी दिल्यार तुमी ना, गव्हर्मेंटान नोकरी मेळोंक ना, खंय तरी वेवसाय करतात ते, कोण शॉप घालता, कोण दुकान घालता. अरे सामान्य मनशाक तुमी पनिशमेंट करता, तुजे त्या CRZचे बोर्ड दवरून तुमी तांकां भयभीत करता. दुसरी गोष्ट 39 एचे व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शनां जाल्ली आहात, तेंचे कोण कांय करिना. ते सामान्य मनशाकूच आमकां कित्याक? पूण हे अशें जालें. म्हाजे कळकळीची विनंती आहा सरकाराक आनी CMाक की हे बारीक लोक जे आहात, पारंपारीक लोक, स्थानीक जाता, तांकां न्याय कायदो करून न्याय दिवपाक जाय आनी तांकां दिलासो दिवपाक जाय की अशें भयाभीत करून कोण तरी ज्या दिवस येतले ते जागा अगर विकती घेतले त्या लोकांनी खंय वचपाचें? म्हाका खात्री आसा मोर्चेकारांक एक भयाभीत केल्ले आसा, म्हणजे मांद्र्यातल्या लोकांक भयाभीत केल्ले आसा. ताका न्याय दितलो अशी हांव आशा व्यक्त करता. आनी जे प्रतिनिधी आसा तेंच्यांनी अशा वेळाचेर धांवन येवपाक जाय. खरें म्हणजे ते खंय गेले? ह्या लोकांनी कितें करपाचें? त्या वेळाचेर बोर्ड तुमी दवरून सामान्य त्या कायद्याचेर ह्या लोकांक भयभीत करपाचें ना. आमी हांगासरले स्थानीक जे लोक आसा
सरपंच असो पंच असो सगळी मंडळी हांगर आसा वगीर रावचे ना